नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आमी गोंय जे आसा आमचे ते अशी भूंय आहा जंय वचत थंय आमकां देवदेवतांचें अस्तित्व पळोवपाक मेळटा। आयज हांव तुमकां अशेंच एक देवाचें स्थान दाखोवपा खातीर येयला आनी हे म्हाज्याच गांवांत आसा, तेचो म्हाका एक वेगळो अभिमान आनी एक वेगळें तेचे कडेन कनेक्शन आसा। आयज आयतार आशिल्लो आनी आयज कांय कारणाक लागून सुटी घेतिल्ली हांवें, ताका लागून आयज म्हटलें आमचो हो जो जागृत देव आसा, देव म्हणचे परस राखणदार जो आमचो आसा तेचें आयज दर्शन घेवया, थंय वचून ताची भेट घेवया। आमचो सोनाळ गांव जो आसा, ह्या सोनाळ गांवांतल्या चारय कुशीक 5-4 अशें रान आसा, काजी आसात, कुळागरां आसात, असो सगळो सैम आसा। तर ह्याच सैमा भितर गांवच्या शिमेर म्हणजे वयर दोंगरार काजींनी आमचो राखणदार बोणेलकार देव आसा, ताचें अस्तित्व आसा। तर आयज आमी त्या बोणेलकाराचेंच दर्शन घेवपा खातीर वयता आनी आमचो हो बोणेलकार, ताचें वीरगळ म्हणजे पाशाण हें आमी तुमचे पर्यंत पावयतले। तो आमचो सगळो सैम वाठार जो आसा तो आमी तुमचे पर्यंत पावयतले। चला तर या आमचो राखणदार बोणेलकाराच्या दर्शनाक। सो आमी आतां ही वाट जी आसा ती बोणेलकाराची चलता, पूण हो आमचो सगळो वाठार जो आसा तो इतलो सैमीक गिरेस्त काय आसा। ह्या वाठाराक तुमी पळोवंक शकता, आडेकुशीक सगळ्याक 5वेचार आसा, ही कुळागर आसा, हांगासर तळें सुद्दां एक आसा आनी ह्या कुळागरान पाट सुद्दां व्हांवता। जो पारंपारीक पद्दतीन आमी जी शिंपणावळ करता कुळागरांनी, तशा पद्दतीची हांगासर शिंपणावळ जाता। आनी म्हाजें ल्हानपण सुद्दां ह्या अशा सगळ्या वातावरणान गेले, ह्या सगळ्या वाठारान गेले। हांगा काजू आसा, कुळागर आसा, पणस आसा, माड आसा, अशा तरेचें हें सैमीक वातावरण। ह्या सगळ्या सैमीक वातावरणा भितर वयर काजूनी मातसो दोंगराळ असो आमचो हो बोणेलकार जो राखणदार आसा ताचें मोठें पाशाण आसा। चला तर आमी ही वाट आतां अर्दी जी उरल्या ती चलत या। सुपरमार्केट बी आहा पळय तें। सो आमी आतां बोणेलकाराच्या अर्द्या वाटेर पावल्या। वाट अजून एक 10-15 मिनटांची चलपाची आसा, पूण हो जो वाठार आसा हांगासर काजी आसा लोकांच्यो, हांगासर लोकांनी काजी घातल्या, सो प्रायवेट प्रॉपर्टी। पूण आमी जर पळयत जाल्यार आतां मार्च म्हयनो 10 तारीख ऑलमोस्ट जावन गेली, पूण अजून काजी तश्यो लागिल्ल्यो ना। आनी अजून आमी हांगा पळोवंक शकता पळय अजून बिबे आहा, हे बिबे जाल्ले आहा, अजून फोकां जस्ट फोकां धरल्या, अजून तेजे मुट्टे जावंक ना। अंदूक काजी ज्यो आसा त्यो मातश्यो मागूस आसा। सो आनी थोडे दीस ह्यो काजी लागपाक म्हणजे मुट्टे जावन मागीर तेंचो रस काडटा, मागीर हांगासर भाटयो पेट्टा, आवारा जाता, फेणी उर्राकूय काडटात। सो तेका मातसो थोडो आनी एक 15 दीस तरी आनी लागतले फूल फ्लेज ते सगळे सुरू जावपा खातीर। सो आमी आतां दी बोणेलकाराची वाट आसा ती अदीक चलत आयिल्ले आसा आनी आमी आतां ऑलमोस्ट बोणेलकार जे वीरगळ पाशाण जे आहा त्या वीरगळ पाशाणा कडेन एक 5 मिनटाच्या टायमा भितर पावतले। सो ही सामकी वाट जी आसा ती सद्या कोणी बेंडलेली ना, ताका लागून अशी अडगळीची कशी वाट मातशी जाल्ली आहा।
नमस्कार. तर अशे तरेन आमी आमच्या गांवच्या शिमेर जो राखणदार आसा बोणेलकार, जेका राखणदार जागृत असो हो देव, त्या बोणेलकाराचें हें पाशाण आमी हांगासर सकाळी फुडें भायर सरले आनी वाट तुमी पयली कशी ही सगळी रानांतल्यान अशी वाट आसा आनी अशा एका शांत ठिकाणाचेर आमचो बोणेलकार जो आसा राखणदार तो हांगासर असो विराजमान जाल्लो आसा. आमचे गांवचे भुरगे वर्सांतल्यान एकदां हांगासर येतात आणि जेन्ना फावता तेन्ना मदीं मदीं येतात आनी हो जो बारीकसो ही एक हांगासर एक झाड आसा, त्या झाडाच्यो फांयो अश्यो वयर येयल्यान एक सावळी ह्या बोणेलकाराक जी आसा ती जाल्या. आतां खंय तरी मातशे भुरग्यांनी एक हांगासर जर पळयत जाल्यार बारीकशी शेड उबारून पत्रे घातल्या. तर हो बोणेलकार जो आमचो आसा तो बोणेलकार सामको जागृत देव. आमी खंय आसूत, खंय आमी जरी गांवा भायर असले कामा धंद्याच्या निमतान आनी खंय खंय आमी आसता, थंय आमी जर खंयच्याय संकटान पडले किंवा जर कितेंय आमकां अडचण आयली जाल्यार आमचे गांवचे लोक ह्या बोणेलकाराक उलो मारता आनी हो बोणेलकार जो आसा तो तांकां पावता. अशे तरेचे अणभव हे आमच्या गांवच्या लोकांक आसात. सो हांवूय आयज घरा आशिल्लो आनी हांवें म्हटलें की या बोणेलकाराच्या दर्शनाक या. आयज आयतारूय आसा. सो अशे तरेन आमी हांगासर येयले, बोणेलकाराक पांयां पडले. हांगासरलो जो वाठार आसा थोडो आडे कुशीकचो तोय आमी निवळ केलो आनी म्हाज्या बरोबर हो आमचो गांवचो म्हाजो एक भाव तोय आमकां मेळ्ळो वाटेक. तोय आमच्या बरोबर येयलो आनी आमी सगळ्यांनी ही जी अशे तरेन जी स्वच्छता आसा, नितळसाण जी आहा ती केल्ली आसा. पूण ही जी मुर्ती आसा एका विरगळ म्हणटात, म्हणजे आमच्याच सत्तरीचे एक सुपुत्र, ज्येष्ठ पर्यावरण अभ्यासक, त्याच बरोबर इतिहासाची जाण आशिल्ले, सत्तरीन ज्यो ज्यो गजाली आसात, सत्तरीनूच न्हय तर पुराय गोंया भायरूय वेगवेगळ्यो ऐतिहासीक गजाली आसात, तांची सगळी म्हायती जे संकलित करतात, लेखाच्या स्वरुपान दवरतात, अशे राजेंद्र केरकर सर तांकां ह्या पाशाणा बद्दल, जेका विरगळ म्हणटा त्याच्या बद्दल पुरायपणान म्हायती आसा. ती म्हायती हांव तुमकां फुडें हांगासर जी आसा ती राजेंद्र केरकर सराच्या तोंडानूच तुमच्या फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. पूण जशें सांगतात त्या कोतान हो जो देव आसा बोणेलकार हो आदी आमच्याच दुसऱ्या एका जाग्याचेर आसलो आनी थंयच्यान कांय कारणास्तव ताका ही जी आतां आसा शीम आमच्या गांवाची आनी फुडें दुसरो गांव आसा त्या गांवांन हें पाशाण व्हरताले. पूण ते कांय कारणाक लागून त्या गांवान पावले ना आनी ते आमच्याच गांवाच्या सीमे भितर हें पाशाण उरलें. म्हणून तेका लागून एक वेगळे भावनीक अशें लोकांचो जो एक भक्तिभाव आसा तो ह्या देवा कडेन जोडला, कारण तो देव आमच्याच गांवान रावलो, आमच्याच शिमे भितर रावलो. सो अशे तरेन देव बोणेलकार आमचो एक जागृत देव, ताची म्हायती आमी तुमच्या पर्यंत हांगासर पावयली. कशे तरेन सैमीक सामको हांगा खंयच तुमी जर पळयत जाल्यार कॉन्क्रिटायझेशन ना आनी अशा सारक्या 5व्या 4 अशा रानांतल्या माथ्याचेर हो आमचो बोणेलकार जो आसा तो हांगा स्थिरावला, हांगासर तो आसा आनी आमी गांवचे लोक, गांवचे भुरगे हांगासर येवन भक्तिभावान ताका पांयां पडटात. आमी हांगासर पत्रिका पळोवंक शकता, म्हणजे गांवांत जेन्ना कितेंय लग्न जाता, बरें कार्य जाता तेन्ना हांगा येवन एक नाल्ल दवरून पांयां पडून बोणेलकाराक उलो मारून मागीर फुडली जे कितें कार्य आसा तें करपाची हांगासर प्रथा आसा. तर अशे तरेन हो आमचो देव बोणेलकार. शास्त्रशुद्ध हाजी म्हायती, ह्या विरगळ, हे पाशाण कितले जुने किंवा आनी कितें हें राजन केरकर भाई आमकां सांगतलो. सोनाळ करतरी हांगासर जो विरगळ मेळ्ळो आसा तो पुराय गोंयांतलो एक व्हडलो विरगळ जावन आसा आनी हो विरगळ जो आसा त्या विरगळाक थळावे लोक जे आसा तो बोणेलकाराचे पाशाण अशें मानतात आनी म्हादय न्हंयच्या काठाचेर आशिल्लो हो जो विरगळ जो आसा तो आमकां गोंयच्या सांस्कृतीक आनी सामाजीक दायजाचो दिश्टावो दिता. आयज सोनाळ करतरी हांगासर ज्या वाटेन लोक जे आसा ते उश्टेच्यान त्याच प्रमाणे नानोडा माळोलीच्यान ज्या मार्गान येता त्या मार्गाचेरूच आमकां हो विरगळ पळोवपाक मेळटा आनी सबंद सत्तरीन हो विरगळ जो आसा ह्या विरगळाक लोक मानतात. ज्या लोकांक ह्या परिसरान पयलींच्या तेंपार वांयगणी शेतां करताले ते लोक जे आसले ते आपली शेतां जाली की ह्या देवाक जे आसा ते भात आसा किंवा त्याच्या पासून नैवेद्य जो आसा तो तयार करून अर्पण करताले. हो बोणेकर जो देव आसा त्या देवाक खूब लोक मानतात आनी ह्या विरगळाक गोंयान नामना मेळपाक कारण म्हणजे ह्या विरगळाचेर
आमकां पळोवपाक मेळटा घोडे, हत्ती आनी उंट. म्हणजे उंटाचे विरगळाचेर जे चित्रण आसा तें आमकां ह्या विरगळान पळोवपाक मेळटा. आनी हो विरगळ जो आसा हो पुराय गोंयान आमकां एक वेगळ्या तरेचो इतिहास जो आसा ह्या न्हंयच्या कांठार घडलेलो. कारण ही जी न्हंय आसा त्या न्हंयच्या कांठाचेर बदामी चालुक्य, मागीर गोवा कदंब, विजयनगर, बहामनी अशा वेगवेगळ्या राज्यकर्त्यांच्यो ज्यो खुणा आसात त्यो खुणा आमकां ह्या रानांनी पळोवपाक मेळटा. आनी बोणेलकाराचें पाशाण हो विरगळ जो आसा आमकां हे सगळी गजाल जी आसा हो इतिहास जो आसा तेची गवाय दीत शेकड्यांनी वर्सां सावन त्या मार्गाचेर लोकांचो एक देव जावन आसा.